Hello, this is Atlina and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Tuesday distributed forms under the various schemes of Majigar Yojana in Margao. Addressing the gathering, the Chief Minister said that while the opposition does not want to regularize the houses of common citizens, the government remains firm in its commitment to do so and will continue to fight the issue legally in the interest of the people. माझ्या सरकारान म्हजे घर ही स्कीम ही सामान्य मनशा खातीर काडल्या, बारीक मनशा खातीर काडल्या, जो त्या कोमुदादीच्या जागेर तेणी घर बांदलां तेज्या खातीर काडल्या. म्हणून म्हजें घर हें सांगता आसतना मुद्दाम म्हणून म्हाका विरोधकाचेर उलोवपाचें ना. तांच्यांनी सामके अशे हात बीत वयर केले, घरां मोडपाकूय वयर केल्या आनी आमी सगळे एक जाले म्हणपाले. आतां कित्या खातीर लोकांची घरां मोडूं जाय रे वयर. आनी कोण ते कितें कितें कोण कोणाक उलयता तेचेर हांव वचना. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां हांगासर रावता, तारीख याद दवरात, 28 फेब्रुवारी 2014. तेज्या पयलीं जो 15 वर्सां हांगा रावता आनी तेणी जें घर बांदलेलें आसा ताजें घर कायदेशीर करपाक म्हजें सरकार कटिबद्ध आसा हें हांव उतर दितां. बरेच जाण सांगता आमी भायल्यांची घरां. अरे हांवें आतां प्रत्येक फंक्शनाक वयता थंयसर नांवां कोणाची रे? कोण तरी गावडे आसतलो, फ्रेंडांडीस आसतलो, कोण तरी गाब्रियाल आसतलो, कोण तरी फातर्फेकार आसतलो, नायक आसतलो. हे कोण? हे गोंयकार न्हू? हे गोंयांत रावना? तुमी हांगा बसलेले लोक आहा ते कोण? हे गोंयकार न्ही? ते कोणाक कोण कितें म्हणटा तितून हांव वचना आनी म्हाका तितून पडपाचोय ना. तो म्हज्या गोंयांत रावता, 21 वर्सां जनरेशन टू जनरेशन रावता, ताजें मुळावें घर हें रेग्युलरायज करपाक जाय. आज हांगासर हॉलांत बसले आसतना हिंदू आसा, मुस्लीम आसा, कॅथलीक आसा, सगळे आसा. आमी घरां रेग्युलरायज करता आसतना खंयच्या एका जातीची आनी धर्माची करिना. हांव याद दवरपाक जाय म्हणून सांगता. आमी पर्टिक्युलरली आमी खंयच्या तरी बाबा ह्या जातीची त्या धर्माच्या लोकांची करुया ना म्हणून हांवें म्हटलां. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां पयलीं रावता, जेचे कडेन रेजिडंट सर्टिफिकेट आसतली आनी तेजें घर कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजे घर ही योजना हाडल्या. आनी म्हणून म्हज्या घराच्यो योजनेचो आज आमी हांगासर आयल्या तितक्याय सगळ्या जाणांक फॉर्म मेळटले. 100% सगळ्या जाणांक जो कोणाक फॉर्म ज्या कॅटेगरींतलो फॉर्म जाय तो फॉर्म सगळ्या जाणांनी घेवचो. ताका फुडले 6 म्हयने आसा. फाल्यांच्यानूच डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांत धांवपाची गरज ना. हाका 2 गजाली कॉमन आसा. एक, रेजिडंट सर्टिफिकेट, ताजो फॉर्मेटूय आमी दिला, कारण ती रेजिडंट सर्टिफिकेट आतांची न्हू, 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय. इन केस कोण तरी फोंड्या पयलीं रावतालो, ताज्या उपरांत तो मडगांव रावपाक आयलो जाल्यारूय आमी फॉर्मेट दिला. फोंड्यांतलो मामलेदार सुद्दां ताका त्या पर्टिक्युलर 5 वर्सां रावतालो तेजो बरोवन दितलो, ताज्या फुडली हांगासली मेळटली. सो दॅट तो 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची ताका रेजिडंट सर्टिफिकेट मेळची आनी ऑनलायन पद्दतीनूय ती मेळटा. दुसरी गजाल, ताका एफिडेविट दिवपाक जाय. हांव त्यो 2-4 गजाली सांगता. 1972च्या पयलीं आसलेलें घर, गोंय स्वतंत्र जावन आज 63 वर्सां जालीं. सर्वे एकदांच जाला 1972. म्हजोय जल्म जावंक नासलो, जल्म जावच्या पयलींचो सर्वे. म्हणजे हांव कित्याक सांगता, त्या ज्या सर्वेत जेन्ना 1972 जालो तांच्यांनी येवन पळयलें सर्वे प्लॅनाचेर मार्क केलां. म्हणजे घर जर सपोज मडगांवांतल्या कॉमान घर आसा जाल्यार ते कॉमांतलें घर तेंच्यांनी सर्वे प्लॅनाचेर प्रॅक्टिकली थंय येयल्या मार्क केल्या आनी 1/14 जर कितलो 74/2 ताजेर सकयल बरयलां. कितें म्हणून? हावज ओन बाय कोण गणेश नायक ताजें नांव आसतलें. म्हणजे भाटकार कोणूय आसूनी, हावज ओन बाय जर तुजें आसत जाल्यार तेजें नांव बरयलां सकयल गणेश नायक म्हणून ह्या सर्वे नंबरान. त्या खातीर जी 1972च्या पयलींची घरां जेचे सर्वे प्लॅनाचेर लागलां आनी जेचे आमी म्हणटा तशें 1/14 तेजें नांव लागलां. तुमी बसलेल्या पैकी जर कोणायकूय विचरत तुमचें घर कायदेशीर आसा तर म्हणटा तुमचे कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा? हावज टॅक्स रिसिप्ट. हाज्या पलीकडे कोणा कडेन कांयच ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आतां कोणूय सांगतलो की 1/14च्या उतारान आमचें हावज ओन बाय म्हणून लागलां म्हणून. हाज्या व्यतिरिक्त हांव आत्तां कोण जेणी बंगलो बांदला तेंचें सांगना. म्हणून हांवें म्हटलें म्हजी स्कीम जी आसा ही बंगल्याकारा खातीर न्ही, ही बारीक घरां पळय न्ही तांच्या खातीर आसा ही स्कीम आनी त्या लोकां खातीर आसा. म्हणून जे स्किमीत सांगता आसतना 1972च्या पयलींची घरां तांच्यांनी 2 फॉर्म भरपाक जाय. एक, पयलो फॉर्म
जो फॉर्म डेप्युटी कलेक्टरांनी भरून दिवपाक जाय त्या फॉर्माक 3च डॉक्युमेंट लावपाक जाय 1972च्या पयलींच्या जुन्या घरांच्या सांगता हांव आनी ती घरां रेग्युलरायज आनी कायदेशीर करून घेवपाची हेज्या सारकी दुसरी आनी संदी ना 3 डॉक्युमेंट लावपाक जाय कितें एक लावपाक जाय हाऊस टॅक्स रिसिप्ट दुसरें लावपाक जाय 1/14चो उतारो जेचेर आमचे हाऊस ओन बाय म्हणून बरयला ते आनी तिसरो लावपाक जाय सर्वे प्लॅन ज्या प्लॅनाचेर आपलें घर आहा तें हे 3 डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत 1000 रुपया फक्त तुम्ही भरपाचो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तो डायरेक्टली तुमकां सर्टिफिकेट दितलो सनद सर्टिफिकेट जाका आमी म्हणटा इन केस तुमच्या आज्याचें नांव जर थंयसर आसत आनी तुमी जर एप्लाय करता जाल्यार सनद सर्टिफिकेट तुमच्या नांवान मेळटली ह्या सर्वे नंबरान ह्या प्लॅनाचेर तुमकां ही जी सनद सर्टिफिकेट आहा ती तुमकां आमी इशू करता ही पयली सर्टिफिकेट जाली दुसरी सर्टिफिकेट जी आहा पळय न्ही इधर पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी तांच्या कडेन तुमी पयली मेळिल्ली सनद सर्टिफिकेट लावपाची हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी फक्त वॉटर बील किंवा उदकाचें लायटीचें बील लावपाचें डायरेक्ट म्युनिसिपालिटी कडेन किंवा पंचायती कडेन सबमीट करपाची 1000 रुपया पंचायतीन किंवा म्युनिसिपालिटीन भरपाचो ते डायरेक्टली तुमकां तुमचें घर ह्या सर्वे नंबरांत पडटा ह्या सर्वे प्लॅना प्रमाणे तुमचें घर एक कायदेशीर घर आसा म्हणून ताची सर्टिफिकेट इशू करतले जे 1972चे पयलींचे घर हे परमनंटली कायदेशीर जाले जावपाक जाय काय नाका जावपाक जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की वंदे फाटल्याचे जावपाक नाका मागीर तेंच्यांनी हात काड दोनूय हात वयर काडून भारत माता की वंदे ही घरां रेग्युलरायज जावपाक जाय म्हणून पयलीं सांगली आतां म्हाका सांगात 1972च्या पयलींचे लोक हे भायले हेंची 100% घरां जातली काय ना सगळ्यां कडेन हांव सांगता ते डॉक्युमेंट आसले थोड्या भाटकारां कडेन बीन आसले ते बरोबर आहा मरे बाकीच्यां कडेन नासले ओके हय पण तेज्या पयलींच्या बारीक लोकां कडेन नासले हांव निव्वळ सांगता बारीक लोकां कडेन नासले ओके त्या खातीर जे लोक म्हणजे मुणका भाटकाराच्या जागेर रावताले ताच्या कडेन ते नासले ओके तांकां ते दिवपा खातीर म्हजें घर ही योजना आसा आनी म्हणून म्हजें घर ही योजना आमी हाडल्या दुसरी गजाल हांव सांगता आमकां आमचें रावता तें घर हें हावज रिपेर जर करपाचो आसत ओके आमी जेन्ना तें रिपेर करून काडटा पळय न्ही म्हणजे भिंत मोडली कितें तरी शीट जाली फाटसून पत्रे घालचे पडले कितें हांव निव्वळ गोंयभर गांवांत आसलेल्या घराच्या विशयी उलयतां काडली काय ना तो त्याच प्लिंथाचेर परत बांदपाक काडटा ताजो शेजारी उठटा आनी तेजेर कंप्लेन घालता काय ना चालू आहा नाल्यार तेज्या घरांतलो दुसरो भाव घालता काय ना आनी तेजें घर परत बंद पडटा हावज रिपेर जावपाक जाय काय नाका हावज रिपेर करपाक फुडें तुमकां पंचायतीनूच फॉर्म मेळटलो हावज रिपेरिंगाचो त्या फॉर्माक तुमी एस्टिमेट लावपाचो आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट जी एक्चुली इंजिनियरा कडल्यान मेळटा म्हणजे आमचे एम्पॅनल्ड इंजिनियर आसतात ताजें लिस्टय आमी त्या पंचायतीन आनी तालुक्यांत डिक्लेअर केलां ओके तेज्या कडल्यान एक जर घेवन दिली तुमी पंचायतीन व्हरोन दिल्या उपरांत 3 दिसाच्या भितर आनी म्युनिसिपालिटीनूय बी फक्त 3 दिसांनी ओके तेणी ती सर्टिफिकेट इशू करपाक जाय सीओ आनी सेक्रेटरी कितल्या दिसांनी 3 दिसांनी पंचायतीची मिटींग जावंक ना म्हणून सरपंचान सांगपाचें ना आनी चेअरपर्सनानूय सांगपाचें ना आमची अजून मिटींग जावंक ना मागीर पळयता म्हणून जायी काय नाका कितल्या दिसांनी मेळटली 3 दिसांनी ही सर्टिफिकेट घेतल्या उपरांत कोणी ऑब्जेक्शन सुद्दां जरी हाडलें आसत तुमी कायदेशीर सर्टिफिकेट घेतला तुमचें घर तुमकां रिपेर करपाचो अधिकार आसा ज्या घरांत आपूण रावता तें घर त्याच प्लिंथाचेर जर परत रिपेर करता तो अधिकार सरकारान तुमकां दिल्या म्हणून हावज रिपेर सर्टिफिकेट नेक्स्ट ही देन बायफर्केशन सर्टिफिकेट जाका आमी म्हणटा आमच्या पारंपारीक मूळ घरांनी किंवा व्हडल्या घरांत दोग जाण भाव रावता काय ना दोन भावांच्या मदीं झगडी जाता काय ना कित्या खातीर जाता लायटी बील फारीक करूंक जाता सारकें सांगलें तुवें उदक बील फारीक करपाक जाता बरोबर आसा आनी टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता तो म्हणटा म्हाजी टॉयलेट बांदल्या सरकाराची टॉयलेट तूं त्या टॉयलेटीन वचूं नाका म्हणटा बट ह्या गजाली खातीर झगडी जाता लायटी बिला खातीर जाता उदका बिलाच्या खातीर जाता संडासा खातीर जाता हे सगळ्या जाणांक
हे वेगळो नंबर दिवपाक जाय काय नाका. एकाच घराक जाका 2 नंबर दिवपाचे आसा पळय न्ही ताका आमी बायफर्केशन सर्टिफिकेट म्हणटा. दोगांय भावांनी वांगडाच फॉर्म भरून दिवपाचे 2, तांच्यांनी सायन मारपाच्यो. विदीन 7 days 7 दिसाच्या भितर आमचो सेक्रेटरी किंवा CO त्या दोगांयचें पळयतलो तांचें घर आनी त्या दोगांयकू वेगळे म्हणजे 40A आनी 40B अशे सेपरेटली हावज नंबर दितलो.